एज अ सरपंच नातन विलेज पंचायती डेवलपमेंट पसून करपाक आमकां मायनींग कंपनी सपोर्ट करताल्यो. सगळेंच कितें आमी सरकारा कडेन पंचायती आमकां असो फंड आसता असो नासता काम करपाक लागून. पूण आमी जेन्ना कंपनी कडेन वयताले, बाबा आमकां असो हांगा डेवलपमेंट जायो जावं खंय कितें जाय म्हळें जाल्यार ते आमचे आयकून ती काम करून दिताले, सो दॅट सरकाराचो फंड जो पास आसा आमकां दुसरे कडेन युटिलायज करपाक मेळटालो. मायनींग बंद 2012 बंद जालें, तेन्नाच्यान आमी बंद जाले. पयर हाल्ली मायनींग चालू जाता म्हण जालें म्हण आमी गाडयो रिपेर केल्यो, थंयच्यान पयशे तयार कर रीण करून. आतां आमी सगळे गोवोरमेंटाचे टॅक्स बीन भरलो आनी म्हाका फक्त ही गाडी 2 महिने चलोवपाक मेळ्ळी. आनी आतां 2 महिने जायना उपरांत परत रोकडें मायनींग परत बंद पडलें. आतां सगळे हो पयसो भरलेलो आतां कसो हें जावपाचो, रिकवर कसो जावपाचो तोच आमकां कळना. आतां सगळें आसलें विकपाचें, बायल भुरग्यां वस्ती दवरल्या आमी घाणाक, आनी आतां फुडें कितें करपा म्हणटा फुडें कांयच समजना. हय, मायनींग चालू जाल्यार आमी जेवपा न्ही, नाल्यार आमी कांय ना आमचे कडेन, आनी कसलो धंदो ना न्ही. ही आमची मागणी आतां आमच्या फाटल्यान आसा सगळे ट्रक ओनर, सगळे परिस्थिती सगळ्यांची बिगाड आसा. गोवोरमेंटान कितें जाल्यार करून जाता तितले बेगीन मायनींग चालू करचें, ही आमची मागणी आसा. सर, आमी हांगा गाडी चलयता, ट्रक चलयतालो हांव, ट्रकाचो ड्रायवर. आमकां हांगा मायनींग थोडे दीस चलता, थोडे दीस बंद पडटा, हाचेर सरकारान कित तरी एक तोडगा काडून आमकां हांगा कंटिन्यू मायनींग चालू जावची अशी आमची एक हें आहा. तें मशीन जर चललेलें जाल्यार आमगेली फॅमिली, आमगेलो धंदो, आमगे हें सगळें कितें जर फुडलें फ्युचर चलतालें. आतां कितें करप हें कळना, हें संकटाक कशें तोंड दिवप. तेन्ना गोवोरमेंटान हेजेर चडान चड लक्ष घालून आमकां हितूंतल्यान सालवार करपाक जाय. आमच्या सीएमान हितून लक्ष घालून, बाकी सगळ्या आमदारांनी मिनिस्टरांनी लक्ष घालून हेजेर एक बरो स्टार्ट, बरो हेजेर विचार करून जाता तितक्यो बेगीन मायनींग स्टार्ट करपाक जाय. तशें पळयलें जाल्यार ह्या भागा भितर आमकां खंयच्या खंय आमी जॉबाक वयतले जाल्यार खंयच इंडस्ट्री तशी कांय ना, जावं खंय हांगसर म्हणजे वेगळें कितें मायनींग सोडून आनी कांयच ना. मायनींग चालू आसतना आमी बरें सांग बिजनेस बरो जातालो, पांच आतां तुका बंद जाल्ले कांयच ना. आतां एक समज पयलीं 100 समोसा खपयता जाल्यार आतां 20 समोसा खपना, अशी परिस्थिती जाल्या. लोनां आसा, आमी हेजेर डिपेंड करून लोन काडल्यात, ते लोन भरूंक जायना सद्या. त्या भायर भुरग्यांचें शिक्षण आसा. मायनींगे आमी 5 पयलीं उद्दोगान करपाक पडटालें, ड्रायव्हर येता त्या विभाग, सकाळ फुडें लायनी लागताले त्या. आनी आतां तें बंद जाल्ल्यान आमकां सामकें कांय गिरायक ना, कमी आसा सामकें, डावन पडल्या. जावपाक जाय मायनींग चालू जावपाक जाय न्ही, सगळ्यांक जगबशिल्लो आसा मायनींग नासून. मायनींग बंद जाल्यार सगळें बंद पडलें, धंदो सगळो धंदो सामकोच बंद पडलो. दिसाक 100-200 रुपया जोड जायना दिसाक. मेजर दिसान तरी 1,500-2,000 अशें इनकम जातालेंच. तेजेर आमगे सगळें चलतालें, भुरग्यां शिक्षण हें तें घडचें. आमी मोटरसायकलीचे 4-व्हिलराचे नंतर JCB शेवाल सगळ्यांचे काडटाले आमी, पंचर ट्रॅक्टराचे सगळ्यांचे. आतां कांयच ना, सगळें बंद जालें न्हू, मायनींग बंद जालें, सगळेंच बंद जालें. तेन्ना सरकारान जातले बेगीन वत हें कॉमर्स करचें, मायनींग चालू करचें आनी आमगे संकटांतल्यान दूर करचें आनी आमचें हें सॉल्व करून करचें जातले बेगीन करून.